मोता तुम सगळीं बरी हाय आनी तुमकां सगळ्यांक मागीर मोगाचो येवकारी आमच्या यूट्यूब चॅनलान। फर्स्ट ऑफ ऑल तुमकां सॉरी म्हणटा, हांवें काही तुमकां अपडेट दिवन आसलेलें आनी हांवें दिसान ब्लॉगींग कांय घालना, विडियोज बीन घालना म्हूण, सो सॉरी। तें मातशें म्हगे हेल्थ इश्यूजां मातशें बरें नासलेलें, ताका लागून हांवें कांय ब्लॉगींग करपाक गेलें ना आनी अपडेटूय तुमकां केलें ना, सो ताका लागून सॉरी। आनी आयज पासून हांव ब्लॉग करपाक आसलेलें, बट मातशें तोंडांत वेल्या पळयत आसतलें, मातशें फेस मातशें हें जालो आहा, तो डल असो जालो आहा। आनी आयचोय ब्लॉग करपाक नासलेलो कित्याक आमगे एक बर्थडे वीश आसलेली आनी ती आमगे यूट्यूब फॅमिली पयलीं जेन्नासान हांवें ब्लॉगींग स्टार्ट केला तेन्नासान ते आमगे यूट्यूब फॅमिली जॉइन जालो आहा, आमगे सबस्क्रायबर ते। सो ताका लागून तेणें बर्थडे विशीस बरी पयलीं सांगलेली, तो आसतना दिसता म्हाका वचची पयलीं कितें, ताका लागून मागीर ताका लागून हांवें चल आयज एक व्हिडियो घाली आनी तुमकांय अपडेट करुया म्हूण। आनी 1-2 दिसान मागीर स्टार्ट करता हांव ब्लॉगींग करपाक, मातशें बरतात म्हणटकच। आनी हांवें गलो बीन आहा, ओके, हांव बरें ना म्हूण मागीर गलो बीन ओके रावता आनी आहा तें तशें करून। आनी मागीर म्हज्या हजबंडान ताका सांगलो हांवें, म्हणजे ताका खबर ना न्हू हांव व्लॉग केलो ना म्हूण खबर आसलो ताका। मागीर तो म्हणपाक लागलो आपूण एक सॉंग म्हूण धाडटो म्हूण, तेंय घाल म्हूण तूं, आनी दॅट्स इट। And thank you so much for all your love and support, and wish you happy birthday Jocelyn. May God bless you with lots of love, happiness and good health, and thank you so much for all your love and support. आणि आमकां अशें करून तुमी सपोर्ट करीत रावाय आनी आय होप तुमकां आमगे व्लॉग लायक जातलो। प्लीज डू लायक, शेअर एंड सबस्क्रायब टू आवर चॅनल। टील देन मोग आसूं आनी जाल्यार बारकेलोसो ब्लॉग आसतलो, एक तेगे सॉंग आनी हें जालें आनी मागीर मातशें करतलें म्हणटो हांव मागीर करतलें। थँक्यू। गुड मॉर्निंग यूट्यूब फॅमिली, कशें आहाय तुमी सगळीं? समजा तुमी सगळीं बरें आहाय म्हूण हांवूय बरो आहा, एकदम गुड। आनी बर्थडे चोडोनाचे कांय व्हिडिओ शूट करूंक मेळना, टायम मेळना आनी सेट जाता म्हळ्यार अशें एसो टायम वयता तसो। 10 दीस जाले हांवें शिप जॉइन केल्या आनी आमगे शिप बोट आजून हिंगा आहा, वी जॉयनींग आउट हिंगा आयवरी कोस्ट आफ्रिका, एंकराचे आहाय आमी आनी मिस करता तुमकां सगळ्यांक। आनी तशें हांव जॉयनींग करचें न्हू 1-2 दीस पयलीं आमी एक रिक्वेस्ट येयलो, बर्थडे रिक्वेस्ट, जॉसलिन फर्नांडीस फ्रॉम UK। आमगे सबस्क्रायबर ते म्हाका दिसता व्लॉगींग करपाक स्टार्ट केलें थंयसान तेणें सबस्क्रायब केलो आहा, सदां ते आमकां सपोर्ट करता, कमेंट करता लायक, आनी सदां व्लॉग आमगे चोयता ते। सो थँक यू सो मच एंड विश यू अ वेरी हॅपी बर्थडे एंड गॉड ब्लेस यू, जॉसलिन फर्नांडीस फ्रॉम UK। God bless you. This is for you. This tuja zol mazon, this vore koshezon. Happy birthday, uras potan tuzo, zolmazo this tuzo, zolmazo this tuzo. Wish you a very happy birthday Jocelyn Fernandez आणि thank you so much. सदां अशें करून आमकां मोग दाखय आनी देवान तुजेर आशिर्वाद घालो। देवान